सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजुआ परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 3 आणि वोळ 16 ते 18 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 3 and verses 16 to 18. देवान संसार सोय मुख्य लोकी ताणे आपल्या क्लास पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणतल्या कोणासो नासय ना जावच्याक बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक कित्याक देवान आपल्या पुता संवसारात धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही बगार ताचे मारिपा संवसाराची सोडवण जावच्याक पुताक सत म्हणतल्याची नीत जायना पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या क्लास पुताक सत मानिना या कारणापासून ताची नीत जावन गेल्या देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता पुताक सत म्हणतल्याची नीत जायना त्या सजीच्या नांवान सांगाता मेळून देवाच्या उतरा मुखांतर सत जाणां जावं कुशवटच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान सकळ सांगाता मेळून आमी ते मागणे म्हणया बापा म्हाका बेसांव दी जेजू म्हाका बेसांव दी पवित्र आत्म्या म्हाका बेसांव दी त्रिएक देवा म्हाका बेसांव दी दैवेक शब्द देवा म्हज्या बापा दैवेक शब्द देवा म्हज्या बापा मनांत म्हज्या येवन रास तुजेंक मनांत म्हज्या येवन रास तुजेंक दैवेक मोगा जेजू म्हज्या सोम्या दैवेक मोगा जेजू म्हज्या सोम्या काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजेंक काळजान म्हज्या येवन बिडार तुजेंक दैवेक आत्म्या ए पवित्र आत्म्या दैवेक आत्म्या ए पवित्र आत्म्या कोडीन म्हज्या येवन बिडार तुजेंक कोडीन म्हज्या येवन बिडार तुजेंक राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्याक राव तूं सदां पाव तूं म्हाका राखून आसा हांव तुज्या येण्याक तुका आनी म्हाका जल्मन व्हड जातल्यांक पयलें शिकयलें कितें जावन आसा आवय बापायनी तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकयता तो डा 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 म्हणूंक मा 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 म्हणूंक पण आमच्या आवय बापायनी शिकयलें कितें आमचे हात धरन बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आज जोडानी म्हणू आमेन तुमकां शिकोवंक ना देखून तुमकां सारकें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणून कुर्साचो गुर्त घालूंक तुमकां कळना कित्याक हांगा जावन हांव पळयता येता ते दिमी घालतात चिविंगम खातात जायते जाण तुमी येता ते दिंबेर पडटात आज भाव भयणीनो एक सत तुमकां उगडाप्यान जातालें गुंडाळ्यान तें तुमकां समजतलें या कुर्साच्या गुर्तांत चाट आपून आसा बापा पुता पवित्र आत्म्याचो एकवट त्रिएक देवा विशयांत खरें सत आनी संपूर्ण सत सारकें कांयची शिकोवन तुमी फटोवन पडची नात हांवें तुमकां म्हज्या एका शिकोवण्यान सांगिल्लें सुमार 27 वर्सां पयलें 27 इयर्सां पयलें आमच्या अवस्थेरेत्रेक तेलुगू अवस्थेरेत्रेक आयिल्लो एकलो सायंटिस्ट टेक्ला रेड्डी हैदराबादच्या
सायन्स इन्स्टिट्यूटान तो रिसर्च करून आसलो आनी रिटायर्ड जालो सायंटिस्ट. 5 दिसांच्या वस्तेरीतेक आयिल्ल्या उपरांत थंयसर गुंडायेन हें त्रियेक देवा विशयांत सत्य ताका उगडापें केलें देवाच्या उतरां मुखांतरान जायत्या दाखल्या मुखांतर. आनी 5 दिसांची रितीर जाल्ल्या उपरांत तो वेदीर आयलो. एक सायंटिस्ट जावन इतलें रिसर्च हांवें केलां तरी, इतली जाणवाय हांवें आपणायल्या तरी एक देव तेग जण म्हणलें म्हाका कळीत नातलें. क्रिस्तांव कातोलीक कुटुंबांत हांव जल्मालो वय, पूण हें सत म्हाका कोणें सांगूंक नातलें. हो मिस्तर म्हाका कळीत नातलो, पूण आज हांगासर सारको म्हाका कळीत जालो म्हणून ताणें साक्ष दिल्ली. देखून देवाची उतां सांगता न्ही की संवसाच्या जन्मा वरवीं देवाची वळख कोरिंथकारां पहिल्या पत्रामस्वरी 1 आनी वळ 19 जावन ऐका 21 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 1 and verse 19 to 21. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, जाणाऱ्यांची जाणवाय हांव नाश करतलो आनी बुद्धवंताची बुद्धवन म्हणटल्याची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. बुद्धवन म्हणले आता खंय आसात, शास्त्री म्हणले खंय पावल्यात. वादविवाद विवाद करतले तर्क करतले. या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्या, PhD केले खंय गेल्यात. या संसाराची जाणवाय आता एका या संसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हूण कण सोडल्या न्ही. या संसाराची जाणवाय देवान पिशेपण म्हणून कण सोडल्या न्ही गे. देवान आपले जाणवायेन ठरयलेले प्रमाणे, आता एका देवानच ताच्या जाणवायेन ठरयलेल्या प्रमाणे संसार आपलेच जाणवायेन संसारी जाणवायेन देवाची वळख धरूंक सकना जालो. म्हाकाय जावना भियेनाकात. 28 वर्सां पर्यंत न्ही 33 वर्सां पर्यंत 33 वर्सां पर्यंत म्हाकाय वळख जावना संसारी जाणवाय वरवीं. संसारी जाणवाय जायती आसली. ग्रॅज्युएशन जाल्लें, फिलॉसॉफी जाल्ली, थियोलॉजी जाल्ली, इंडोलॉजी जाल्ली, संस्कृत शिकल्लो, योगा शिकल्लो. मात्र न्ही एक्स्ट्रा खाली म्युजीक, एक्स्ट्रा डान्स, एक्स्ट्रा स्काउट, एक्स्ट्रा सभा रितीन वयसाम भुरग्यांक तरणाट्यांक पोरां आमी तरबेती दिवन आसल्या. पण देवाची वळख नातल्ली. हांव पटवून पडलो भाव भयणीनो, संसाराच्या जाणव्या वरवीं म्हाका देवाची वळख जावंक ना. पण देवाच्या उतरा वरवीं आज देवाची वळख जाल्या. संसाराची जाणवाय हांवें देगेक दवरल्या आनी ही जाणवाय हांवें प्राप्त केल्या. देखून तो लुकाच्या वांजेलांत जेजू म्हणटा न्ही ह्या वसवा 10 वळ 21 लूक चॅप्टर 10 verse 21. बापा सर्गा संसाराच्या दनिया बापाक अर्गां दिता जेजू कित्याक ऐका लूक चॅप्टर 10 verse 21. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान संतोषान भरून म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धनिया जाणट्या आनी बुद्धवंतांत लिपोवन दवरिल्ल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले, ल्हानांक नेणट्यांक कालत्यांक साद्या बोळ्यांक तुवें उगडापो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता बापा म्हणटा. कोणा लिपोवन दवरल्यात? जाणटे म्हळ्यार कोण म्हातारे गी. गोंयच्या भाशेन जाणटे म्हळ्यार म्हातारे, प्रायवंत. जाणटे म्हळ्यार जाणवायेन बरोल्ले, शिकुल्ले, शिकपी, शास्त्री, मेस्त्री, शिक्षक. आनी तांचे पैकी एकलो आसलो कोण आगोस्तीन. जाणवायेन बरोल्लो तोय सावला बरी, मागीर जाल्लो पावल. आनी ताकाय वो मिस्तर कळीत नातलो. एक देव ते एक जण कशें जावचें. एक म्हणटात ते एक म्हणटात जाल्यार कुटके केल्यात गे तांकां. अशें चिंतून मांडो करपून दर्याच्या तडीर तो सोलो नासतना दर्याच्या तडीर एकलो ल्हानसो भुरगो ल्हानसो पणकुलो कोंडून व्हडल्या खुब्याच्या शिंपेन दर्यांतले उदक काण पणकुल्यान घालतालो. ल्हानसो भुरगो. ताका पळोवन आगोस्तीन म्हणालो, कालें करताय रे? दर्यो खाली करता अंकूल म्हणालो. कालें करताय? दर्यो खाली करता अंकूल म्हणालो. दर्यो खाली करताय? तुका कितें पिशें लागलां गी? दर्यो खाली करूंक साद गे तुका? असले तो भुरगो न्ही, एका आंजे देवदूत थंय आसलो हाका बूत शिकूंक. ल्हानसो भुरगो कितें म्हणालो, हांव तरी वो दर्यो खाली करूंक शकता, पूण तुज्या मतीन गेलां पळय एक देव ते एक जण म्हूण चिंताय पळय, हें कशें म्हणटाय पळय, तें तुका समजूंक जावचें ना म्हणालो.
ओ दर्यो तरी हांव खाली करूंक शकता पूण तुज्या मनान गेला न्ही एक देव ते एक जण एक देव ते एक जण कशें म्हणलें तें तुका समजूंक जावचें ना म्हणालो दर्यो तरी हांव खाली करूं जावं पुरो आतां तुमी वचून विचारा आतां तुमकां आज सारकें कळटलें पूण हेरांक वचून विचारा तो एक मिस्तेर इट्स द मिस्ट्री ताणें सांगचें हो एक मिस्तेर तुका समजना म्हाकाय समजना ओगेत राव मिस्तेर न्ही आज तुमकां कळटलें हो एक मिस्तेर न्ही एक सत मिस्तेर तुमकां घुसपट गोंदळ करता सत तुमकां सुटका दिता वय मू वय की न्ही हांव मिस्तेरांत सांपडलो वय मू देखून तेर साजे पळय मिस्तेर पयलो मिस्तेर आनी 15 मिस्तेर वय मू ते मिस्तेर पूण आज हें मिस्तेर न्ही तुमकां कित्याक हें सत तुमकां कळटलें आनी हें सत तुमकां समजा सारकें कळटलें देखून आमी म्हणटा बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी मी सुरू जालें म्हणचे चिंती नाकात ओडोल सुरू जाला बापाचें म्हणून हांवें खंय आपडलें पुताचें म्हणून हांवें खंय आपडलें पवित्र आत्म्याचें म्हणून हांवें खंय आपडलें ह्या कुर्साच्या गुर्तांत आटापून आसा हें सत आतां देवान मनशाक आसतना कसो रचलो आमी वाचया उत्पत्ती ग्रंथ बसव 2 आनी वळ 7 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 2 वर्स 7 देवान मनशाक आसतना कसो रचलो ऐका तेदना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेसो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास धरणीच्या मातयेसो मनशाक केलो मनशाची कूड केली वय मू त्या धरणीच्या मातयेंत केल्ल्या कुडींत देवाचो श्वास आसा उपरांत ताणें कितें केलें आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकल्या नंतर देवाचें सारकें स्वरूप मनशांत येयलें वय मू फुंकच्या पयलें देवान आपलो श्वास फुंकच्या पयलें त्या मातयेंत केल्ल्या कुडींत देवाचें सारकें आसा स्वरूप आसा देवाचें हजरपण आसा तितलें कळल्यार पुरो तुमकां तितलें कळल्यार पुरो देवाचो श्वास कोणा थंय ना तांचे थंय देव बिडार करिना थंयसर देवाचें हजरपण ना तितलेंच म्हाका कळीत जालें हें सगळें पवित्र पुस्तकाचें सत ह्या एका देवाच्या उतरा वरवीं देखून हांवें तें कांतार केलें आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो धरणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो मनीसांतांनी जायके जीव प्राणी ते दळा मनीस जालो देवाच्या सारक्या सण सुरपाय आसा तर आज तुका आनी म्हाका समजायचें आज ह्या कुडींत ताजो श्वास आसा जाल्यार न्ही तुजो म्हजो आमचो श्वास ताजो श्वास आसा तर आमी जाता ताच्या सारक्याची आनी सुरपायाची म्हणजे ताजें सारकें संपूर्ण तरान तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करता म्हणलो अर्थ आतां बापाचें सारकें कितें पुताचें सारकें कितें पवित्र आत्म्याचें सारकें कितें उत्पत्ती ग्रंथ बसव 1:26 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 and verse 26 कितें म्हणटा सारकें ऐका चीत दिवन ऐका आनी देवानी म्हळें 10 जाण देवानी सांगाता मेळून म्हळें ओ देवान एकल्यान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो म्हज्या सारक्याचो म्हणा नावो आमच्या सारक्याचो म्हणटा तरी देवाक बायल भुरगीं आसात गे म्हळ्यार तुमच्या मोतीन नाका जाल्लीं सवालां घालचे खातीर हांवें सांगचें आमच्या सारक्याचो म्हणटा आमच्या सारक्याचो आमच्या स्वरुपाचो मात्र न्ही आमच्या स्वरुपाचो मनशाक आमी करूया मनशांक आमी करूया मनशांक आमी करूया मनशाक आमी करूया मिस्टर शाक न्ही मिस्टर शाक न्ही मनशाक मनशाक देवान म्हळें आमच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो मनशाक कितें समजलें तुमकां हर एका मनशा थंय देवाचें सारकें आसा देवाचें म्हणटा एकल्याचें न्ही आमच्याच म्हणालो तो देवाच्या एकवटांत आसलेल्याचें सारकें आसा
तर देवाच्या कोटान कोण आसा? देवाच्या कोटान कोण आसा? बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान. देखून बापा आसा, पुती आसा, पवित्र आत्मा आसा. आता मनशाक करूया म्हणाले. मनशांक न्ही, मनशाक करूया म्हणटाना तुमकां समजाचे हर एका मनशा तें आसा सारकें बापाचें, हर एका मनशा तें आसा सारकें पुताचें, आनी हर एका मनशा तें आसा सारकें पवित्र. खंय आसा, कशें आसा? देखून हांवें सांगलें दैवेक शब्दा, दैवेक मोगा, दैवेक आत्म्या. मनांत, काळजांत आनी कुडींत बिडार कर म्हळें वय मू. आतां देवा बापाचें सारकें कितें जावन आसा? बाप म्हळ्यार कोण? हांगा वस्तू तर केल्या तुमकां सगळ्यांक सांगना बाप म्हळ्यार कोण? जो सुवांजेला वसोरी एक वळी एक सांगता. जॉन चॅप्टर 1:1. वेळा काळापूर्वी, वेळ काळ सुरू जावच्या पयलें शब्द आसलो. शब्द देवा समे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. तरी बापाचें सारकें कितें? शब्द म्हळ्यार अर्थ कितें? संदेश म्हळ्यार अर्थ कितें? संदेशान कितें आटापून आसा? जन्म आटापून आसा. संदेशान कितें आटापून आसा? उजवाड आटापून आसा. संदेशान कितें आटापून आसा? देवाचें सगळें सारकें स्वरूप आटापून आसा वय मू, वय की न्ही? देवाच्या उतरांत देवाची संपूर्ण काय आसा की ना? मोग म्हणलो देव, सत म्हणलो देव, कृपा म्हणलो देव, सकत म्हणलो देव, जानवाय म्हणलो देव, उजवाड म्हणलो देव, काकडूत म्हणलो देव, शांती म्हणलो देव, समाधान म्हणलो देव वय मू, आसा की ना? तर पयलें बापाचें सारकें आनी स्वरूप आमी जोडीचे. बापाचें सारकें जावन आसा ती जानवाय. देव म्हळ्यार कोण? जानवाय. देवाच्या उतरांत आसा कितें? जानवाय. देवाच्या उतरांत आसा कितें? उजवाड. देवाच्या उतरांत आसा कितें? सकत. हांगा सारकें आमकां ती जानवां तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकोवंक धाडटात. पयलें ताणें आयकून तें वळखून जाणा जावचें खंयसर. देखून हांवें ताका जाणा जा मनशा सर्गानी संसार असो तो राजा, ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका, ताचे भाय दुसऱ्या देवाक तूं. पयलें जाणा जायचे, वळखा जाय. आमी कोणाक मेळ्ळे वेळ वळखता हांव काळजान गी म्हणात. आमी कोणाक मेळिल्ल्या वेळार जाणा जाता हांव काळजान गी म्हणात. आतां जायते फावटी वळख काडल्या उपरांत, जाणा जाल्ल्या उपरांत त्या भावा थंय या त्या भयणी थंय आमकां कितें जाता? मोग उब जाता. मनांत की काळजांत? खंय? काळजांत वय मू. पयलें जाणा जायचें आमी मनांत, आनी जाणा जावन जावन तें जानवाय आपणान स्विकार करतना उब जाता मोग काळजांत. मोग भरला भरला, पोटान गॅस भरल्या बरी. तसो रावल्या तुजो मोग दिसता तो करण्यांनी तुज्या. आज आयको मेळटलें मागीर तुमकां दुसऱ्या वाचपांत. पवित्र उमो दिवन तो मोग दाखया, संतोषान स्वागत करून तो मोग दाखया. बाबा पुता पवित्र एकवटांत आसा जाल्यार तो एकवट दाखोवन तो मोग दाखया. काल्यांग जानवां आसल्यार पावना. ती जानवां आशिल्ली कितें जायचें? तुजें ती मोगा रुपार कोण जालो? शब्द मनीस जालो. कोणा थंय? जोहान सुवांजेला वसवरी 1:14. जॉन चॅप्टर 1:14. शब्द म्हणलो देव, संदेश म्हणलो देव, जानवाय म्हणलो देव, सकत म्हणलो देव, या उजवाड म्हणलो देव, मनीस जाता. ऐका, आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. खंय जियेलो? तशेंच ती जानवाय मनीस जावन मनशा रूप घेवन खंय जियेता? आमच्या काळजांनी मोगा रुपार, शांती रुपार, समाधाना रुपार, दयामय काकुलते रुपार, कालत्यापणा रुपार, साद्यापणा रुपार, बळ्यापणा रुपार, विश्वासपणा रुपार. वय मू, वय मू. काळजांत तसलें जालें गी. हांव कोणाचो मोग करता काळजांत हांवें बगल्यार पुरो गी. कितें जावंक आसा? करण्यो आमी कश्यो? करण्यो खंयच्यान उब जातात? जानवाय येवन मोतींत कितें करता? बिडार करता. मोगी तुज्या काळजांत बिडार करता. पूण करण्यो आमी खंय? कुडीच्या? वय की न्ही?
आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीनं, आमच्या कानाच्या आयकोण्यानं, आमच्या तोंडाच्या उतरानं, आमच्या हातांच्या करण्याने, आमच्या पायांच्या पावलांनी, होय की नाही? हें करीशी जाल्यार कुडीक एक सकस जायची की नाका? ती जानवाय तो मोगो आमच्या कुडींत आत्म्या रुपार कितें आमी म्हणटा ट्रान्सफॉर्म जातना, म्हळ्यार आमच्या कुडींत आत्म्या रुपार परिवर्तन जातना आत्म्याची देणी आमच्या थंय, आत्म्याची फळां आमच्या थंय कितें दिसात दिसून येतात. आनी त्या दाळा म्हणून येत बापी म्हजे थंय ती जानवाय आपणायल्या, मोगी म्हजे थंय जेजुकी हांवें आपणायला, मात्र न्ही ताणें बापा आनी पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटांत हांव आसा देखून पवित्रात्म्याची सकत करपा देणी हांवें आपणावन आज बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्रात्म्याच्या एकवटांत हांव जियेतां. आतां तुमकां एक सवाल करता हांव. तुमी हर एक तुमकां विचारा, तूं एक गितेग, हांव एक गितेग, ते हांव तूं, तुजें मोन तुंगी न्ही, अरे तुजें काळीज तुंगी, तुजी कूड तर तूं तेगी एक. हांगा वस्तरेत्रा वेळा इनरिलिंग असो शिकोवन दितना हांवें सांगचें, मनीस म्हळ्यार कुडी आसा, प्राणी आसा, आत्मा आसा. वय मू तेसलोनिका घरां पयल्या पत्रांत वचवर 5 पयलें पत्र वचवर 5 आनी 23 सांगता. 1 Thessalonians chapter 5:23 कितें सांगता ऐका? समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी तुमकां पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताचे येण्या वेळार तुम्ही सगळेच म्हणजे प्राण आत्मो आनी कूड. आतां प्राण म्हळ्यार कितें, आत्मा म्हळ्यार कितें, कूड म्हळ्यार कितें? कूड कितें म्हळ्यार आमकां समजता वय मू दादलो स्त्री. कूड कितें समजता वय मू? कुडींत दादल्यांच्या तशें स्त्रीच्या कुडींत कितें आसा? प्राण आसा. म्हणजे कितें आसा? जीव आसा. म्हणजे कितें आसा? श्वास आसा वय मू. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो, देव सारक्यासो. श्वास देवासो, प्राण मनशासो, जीव मनशासो. आतां हो जीव म्हळ्यार कितें? कूड आसूं दी, आत्मा तशें आसूं दी. आतां प्राण म्हळ्यार कितें, श्वास म्हळ्यार कितें, जीव म्हळ्यार कितें? हांव केन्ना हांगा इनर हिलिंगाचें शिकोवन दिता सांगचें. इंग्लिशांत प्राण म्हळ्यार जीव म्हळ्यार, श्वास म्हळ्यार सोल म्हणटा. सोल म्हळ्यार या सोल म्हळ्यार जिवाक, या प्राणाक, या श्वासाक 3 संगती आटापून आसात. मायंड, हार्ट अँड विल म्हणून इंग्लिशान. मायंड विच थिंक्स, हार्ट विच फील्स अँड विल विच डिसायड्स. समजता तुमकां? चिंचे मोन, बोगचे काळीस, हेंगी तेंगी म्हणून विसरून काडची खुशी. समजता तुमकां? चिंचे समजून घेवचे मोन, तें जाणा जावन बोगचे काळीस, तें जाणा जावन बोगिल्ल्या उपरांत खंयचें जाय म्हणून विसरून काडची एक खुशी. 3 संगती आटापून आसात. आनी हांगा तेंच बापाचें वळख जाताना संपूर्ण जानवाय तुका ती जानवाय आपणायली तुजे थंय. ती कितें म्हणटात मनशापण या देवासपण तुजे थंय काळजांत तुवें बोगणार उपार जाताना एक कितें आदारीचे, बरें आदारीचे की वायट आदारीचे म्हणून खंयचो आत्मो तुजे थंय आसा, त्या आत्म्याच्या प्रेरणा प्रमाण तुजी येता वय मू, वय की न्ही? देखून आत्म्यान आतां बाप कळयता, सगळें कळयता तुका, कळयल्लें तुका सगळें तुका बोगाशें करता. पूण कितें करीत जाय म्हणलें कोण तुका वाट दाखयता? तो तुमकां संपूर्ण सताक, तो तुमकां संपूर्ण सताक. संपूर्ण सत कोण? बाप. ताज्या पयलें कोण? मनीस जावन आयिल्लो जेजू. पयलें तो पवित्र आत्मा तुका जेजू सरशी व्हरता आनी जेजूची संपूर्ण वळख दिवन तो तुका पवित्र आत्मा खंय व्हरता? संपूर्ण बापा सरशी व्हरता वय मू. देखून ह्या प्रमाणे तुजें तें मात्र तुवें बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक तुवें कितें आपणायत मात्र न्ही, तें हजारपण तुवें भोगयत मात्र न्ही, तें सारक्यान स्वरूप तुवें आनी आमी जोडूंक जाता. देखून तो ह्या फुडां त्रिएक देवाक सोदून खंय खंय वचनाकात भाव भयणीनो. कित्याक बापाच्या सारक्याचो, पुताच्या सारक्याचो, आत्म्याच्या सारक्याचो कोणाक रचला? आतां साबार जाणांक हो मिस्तेर हो गुट कितें जाला, गुट जावन उरला, मिस्तेर जावन उरला. पूण हांव तुमकां जायते दाखले दिता, तें जाल्यार तुमकां समजतलें. एक दाखलो तुमकां कळ्ळो वय मू. मोन काळीस आनी तुजी कूड विंगड करूंक जायना वय मू. मोन हांगा विंगड केल्यार तुजें काळीस आनी तुजे कुडी कांय बोळना. ह्या काळीस काण मेंदू दवरा, ह्या कूड दवरा, कांय उपकाराक पडना वय की न्ही. काळीज काडलें, मेंदूय काडलो, तुजी कूड शोकेसीन दवरल्यार खंयच्या उपकाराक? पूण तिनी विंगड करूंक जाताय?
पूण सांगात आसल्यार मात्र तूं आनी हांव जियेता वय मू एक ना जाल्यार तुजो मेंदू ना जाल्यार या तुजें काळीज ना जाल्यार मेंदू आनी काळीज दोनी दवरात ते मेजार कूड ना जाल्यार आसाय एकवट आसाय जिवीत आसाय त्याच भाशेन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी जियेना तर आनी ह्या बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे थंय ना तर आमी बापाचें सारकें पुताचें सारकें पवित्र आत्म्याचें सारकें जोडूंक शकना देखून आमकां कशें विंगड करूंक जायना त्याच भाशेन बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक तेका विंगड करूंक जायना तुमकां ते दाखले दिता आतां ऐका थोड्यांक इल्लें तरी लेख येता की ना काही ना ते पयशे मेजूंक येतात की ना 2000 नोट म्हळ्यार कितें समजता की ना ह्या फुड्यान 2000ची नोटांक गाडी नाकात आसतना दिवं नाका आतां आमकां बँका वचून वेळ ना देखून हांगा हाडून घालतात नाका ते तुमचे कडेच दवरा पयशे मेजूंक येता ते 1 रुपय आनी 1 रुपय आनी 1 रुपय कितले रुपय ते कशे 3 जाले 1 रुपय 1 रुपय 1 रुपय 3 रुपय म्हणटा कशे 3 जाले आतां तुमी कितें करतात हांव तुमी हाडलें ते 1 रुपयाचें चॉकलेट म्हणची तें आनी 1 रुपयाचें चॉकलेट म्हणची तें आनी 1 रुपयाचें चॉकलेट तुमी 3 रुपयाची 3 चॉकलेटां दिल्यात हांव कालें करता बरें करून 3 चॉकलेट उदकान घालून बरें करून कितें करता सळसळयता कितें जालें ती 1 दिसतात की तुमकां 3 दिसतात की तुमकां 1 दिसतात की खंय गेली म्हणून परतून काडूंक जाता सोदूंक जाता ती 1 जाल्यान गे ना सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या जर्गेच्या खानांत त्याच भाशेन बाप पूत पवित्र आत्मो एक जाल्यात ते कोणाय वरवीं तांकां विंगड करूंक जायना देखून 1+1+1 न्ही 1 into 1 into 1 कितलें ಲೆಕ್ಕ ಆಯ್ತಾ ತುಮಕ 1 ಗುಣಿಸು 1 ಗುಣಿಸು 1 ಈ 1 ಎಲ್ಲಿಂದ ಬಂದಿದೆ ತೊಂದು ಮುಣನಕತ್ 1 1 ತಿಂದು ದೊಡ್ಡದಾಗಿ ತೊಂದು ಮುಣನಕತ್ ತೊಂದು ಮುಳ ಕಳ್ತಾನ ತುಮಕ बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा ते 1+1+1 नाही 1 into 1 into 1 एकलो अनेकला ते अनेकलो एकला तेच तेगी सांगात आसात कशें सांगात आसात म्हळ्यार सुर्यांत वत सुर्यांत असल्या धगी भाशेन आतां सुर्यांत वत विंगड करूंक जाता कोण्या वरी तुमकां सूर्य आसा वय मू सुर्यांत उप जाता कितें वतान कितें आसा देखून भितर बसल्यात एसींत वतांत धग या धांव नातली जाल्यार तुमी भायर बसतात वय मू वय की न्ही तरी सूर्य आसा वत आसा धगी आसा पळय विंगड करा आपल्या सुर्यांतावन वत विंगड करा सत्री धरल्यार तुमी सत्री धरल्यार जावं पुरो इल्ली तुज्या माथ्यातावन विंगड जाल्या सुर्यांतावन ती विंगड जाल्या हे तुमी एसीन बसल्यार जावं पुरो भायर आसल्या वतांतावन ती धग विंगड जाल्या त्याच भाशेन सूर्य आसो वत सुर्यांत वतांत आसा धग त्या भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ते एकवटतात बापातान उप जाला पूत आनी पुतान मागोवन धाडला तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र आत्मो आज तुमकां सारकें कळटलें विंगड करूंक जायना कोणा वरवीं जायना मात्र हांवें जायते दाखले दिवचे उदक पियेल्यात की केदाळे हांव पिवन दाखयता उदक पळयल्या तुमी गर्मे दिसांनी उदक काडून तुमी डीप फ्रिजरान दवरल्या वय उदक आसलें कितें जाता आयस जाता हो आयस घालून बरें करून तुमी पियेतात न्ही कोल्ड ड्रिंक वय मू उदक आसलें कितें जालां पूण खाली केदाळ तुमी डीप फ्रिजरान तितून दवरताय तांदूळ घालच्या पयलें सळसळ्ळे ना ते सळसळ येताना कितें जाता तुमी उदक दोन गेले आतां उजो पेटोवन ते मोबायलार आसात बिजी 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 फाटी येताना हांगा उदक ना खंय गेला आवयनी वेला कितें जाला सळसळून सळसळून कितें जाला आवी जाल्या म्हळ्यार उब जावन गेल्या वय मू ती उब खंय आसली तो आयस खंय आसलो आतां उदकाचो गूण कितें आयसाचो गूण कितें उब्याचो गूण कितें उदक लिक्वीड फॉर्म पूण ताचो गूण H2 ओ हायड्रोजन प्लस ऑक्सिजन आयस सॉलिड वय मू आयस सॉलिड वय की न्ही पूण ताचो गूण H2 ओ उब आवी म्हणटा गॅस फॉर्म वय मू स्टीम वय की न्ही पूण गूण समजलें तुमकां त्या भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मो
बापा कोणीच पळोवंक ना. कितें जालो बाप? मनीस जालो. शब्द मनीस जालो. कोणा ती? द्रवा रोवपा आसलो घना रोवपा जालो. कोणा ती? आयस दिसता की ना तुमकां? गट दिसता की ना? आतां जेजू म्हळ्यार आयस म्हणा नाकात. तुमकां दाखले दिवचे बारीक कश्टांचे आनी तुमी समजून घेवचें दुसऱ्यांच. वय मग उदक आसलें सळसळून तें कितें जाता? उब जावन गेल्यार खंय गेलें म्हूण कळटा. पूण तिनांचो गूण एक आयला आनी एक आतां वय मू एक आयला. त्याच भाशेन बापातान उब जाला पूत न्ही, पुतातान उब जाला बाप. समजताय? बापातान उब जाला पवित्र आत्मो न्ही, पवित्र आत्म्यातान उब जाला बाप. देखून बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तेगी एक वटांत आसात. कोणाकच तांकां विंगड करूंक जायना. आनी कितें समजाचें जाल्यार तुमकां म्हणजे आनी एखादा उदाहरण आसा. इल्लें जॉमेट्री म्हळ्यार गुत्ताय तुमकां? डॉर्मेट्री न्ही वचून न्हिदा नाकात. जॉमेट्री म्हळ्यार रेखा गणिता म्हळ्यार गुत्ता न्ही तुमकां? तातूंत एक त्रिकोण समकोण त्रिकोण म्हणलें एक आसा. समकोण तुमचो काडू कोणा न्ही, ह्या खंबाळा कोणा न्ही. समकोण भुजाय तिनी एकच आनी एंगल म्हणटा आमी कोणाय तिनी एकच. वय मू 60 तुमचो 60 न्ही. सांगतना म्हाका इल्ली भिरांत दिसता. हांवें हांगा सांगचें 60 एंगल म्हणटा. मागीर पाद्र्यावान सांगलां 3 फावटी 60 घाल्यार बाप पवित्र म्हणजे तें आयिल्ल्या बरी म्हूण चिंती नाकात. बा तुमचे कडेन उलोवचें भिरांत दिसता म्हाका. पळयल्या तुमी समकोण त्रिकोणा युटिलॅटरल ट्रायंगल म्हणटात इंग्लिशान. वय मू भुजाय सेम आळाते भुजाच्या आळाते सेम आनी तेजे मुले म्हणटात. मुले म्हळ्यार कळटा तुमकां? कोणा ते सेम. वय मू एक काडल्यार खंयचो एक मुलो काडा तो एकवट आसा. खंयचे एक भुजा म्हणटात ते भुजा काडा एकवट आसा. काडूंक गेल्यार तें त्रिकोण समकोण जाता. बाप पूत आनी पवित्र आत्मो अशें एकवटल्यात. समासम फिलिप घरां बरयल्ल्या पत्रां 2 आनी 6 म्हणटा बापाच्या सैमताचें आसलें पूण त्या समासमपणाक तो मनीस जावन रावलो ना. ऐका सैमान तो देव सैंब हांवें सांगलें उदकांत आसा सैंब, आयसांत आसा सैंब, ह्या त्या उबेंत आसा सैंब. एकच सैंब. वय मू H2 सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लोपदोन रावलो ना. हांगा पळय समासमपण त्रिकोण समकोण त्रिकोण समासम. वय की न्ही? भुजा समासमा कोणा समासमा. मग तिनी मुले समासमा तिनी भुजा समासमा. वय मू त्या भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मो बाप मुंस पूत नीच आनी पवित्र आत्मो 3rd क्लास म्हणा नाकात. ते एकवटल्यात. देखून तुजें मन उंच तुजें काळीज नीच आनी तुजें काळी कूड समजता तुमकां? सगळें आतां पूण तूं वय की न्ही? तुजें मन तुजें काळीज आनी तुजी कूड एकवटांत आसल्यार मात तूं वय की न्ही? ह्या भाशेन आतां आमी देवाच्या उतरां मुखांत जाणा जावया. कित्याक म्हळ्यार ना जाल्यार आमकां समजोवचें ना. हाच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकुया. कोरिंथीकांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रां 13 वळी 11-13. 2 Corinthians chapter 13 verse 11 to 13 कितें म्हणटा? शेकी भावा भयणीनो हांव तुमकां विदाय म्हणटा. संपूर्ण काय जोडूंक संपूर्ण काय सारकें एका संपूर्ण काय जोडा म्हणटा. आनी संपूर्ण काय कोणा तें आसा? मनशां तें कोणा तें आसा? संवसारांत खंयच्याय जाग्यार आसा, खंयच्या वस्तूंत आसा, खंयच्या मनजातींत आसा, खंयच्या माश्टलें त्या सुकण्यांत आसा, रचण्यांत आसा. ही संपूर्ण काय म्हणलें परफेक्शन म्हणलें कोणा तें आसा? देखून वो शब्द मतीन दवरा. संपूर्ण काय जोडा आनी संपूर्ण काय मनीस जाल्ल्या जेजू तें मात्र आसलें म्हणटा देवाचें उतर. मागीर फाटी येता सर कोलोसाकारांक बरयल्ल्या पत्रां 1:19 बापाची संपूर्णता पुता थंय म्हणून देवाचें उतर सांगता. ऐका न्ही आनी कोणा तें न्ही सांता थंय न्ही सांतिने थंय बापाची संपूर्णता संपूर्ण काय केवल पुता थंय म्हणटा. Colossians chapter 1 verse 19. देवाची खुशी अशी जावन आशिल्ली की ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता पळया न्ही. बापाची संपूर्णता कोणा थंय समजता? हय बापाची संपूर्णता. देखून आमी जायते पडे तुमकां दाखले दिवन सांगलां उत्तमा न्ही अत्युत्तमा न्ही सर्वोत्तम न्ही परमोत्तम.
परमोत्तम बापाची संपूर्णता बिडार करून आसची. बिडार करून आसची. कोणा ते जेजू ते संपूर्ण. आणि कोणात येईना भाऊ म्हणे, कोणात येईना, खंयच्याय मनशात येईना, खंयच्या सांता सांतीन येते ना, मरी येते येईना, कोणात येईना, आंजात येईना. आंजी संपूर्ण नाही. मागीर फाटी येते सर कीर्तन 8:5 आणि 6 सांगता आंज संपूर्ण नाही, मुनीसी संपूर्ण नाही. ऐका कीर्तन 8:5 आणि 6 तरी पूण तुवें ताका देवदूतां प्रास इल्लो ल्हान केला. पळय मुनीस देवदूतां प्रास आणि देवदूत देवा प्रास. सांगा देवाक समा समजायला जायते देव असते. मुनीसी आंजा प्रास ल्हान ताका माडटा. काले म्हणटात केळां माडटा. आणि आंज देवा तावनी आणि आंजांती आसात नांगी ना ते कोले आंज श्रेष्ठ बडवे आसात, सेरापीम आसात, चेरुबीम आसात की ना. मागीर रक्षक दूत म्हणले आसात. या कोण पळय आत्म्याची बाचा जोडूंक म्हणून धाडलेले कोण ते राखण बडवे आसात वय की न्ही. तातूंय ग्रेड आसा वय की न्ही. तुमच्यान पळय कशें आसात हेड मास्टर आनी असिस्टंट मास्टर म्हणून, क्लास टिचर आनी काले असिस्टंट टिचर म्हणून. तुमच्यात नाही सिनियर आणि ज्युनियर म्हणून. देखून आंज देवाक समासम नाही, पण बापाची संपूर्णता पर्यंत वाचती वळ. तरी पूण तुवें ताका ती न्ही कोलोसेकना बिल्या पत्र 1:19 देवाचीच खुशी अशी जावन आसली की ताचे ते म्हणजे जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता बिडार करून आसची. मनीस जावन आसल्या जेजू थंय बिडार करून आसली. डाऊटच ना, दुबावत नाका. देखून जेजू म्हणे जोच्या वांजेलांत वसर सौदानी वळणू जाणे म्हाका पळयला, ताणे दुतांक पळयला, मरयेक पळयला, सांतांक पळयला, लॉरेसाक पळयला, इनासाक पळयला, नॉजेरीक पळयला. ऐका वास भय जाणे म्हाका पळयला, जाणे म्हाका पळयला, ताणे बापाकी पळयला. कित्याक म्हळ्यार जेजू ते बापाची संपूर्णता आसा. देखून तुम्ही आनी कोणाकी पळया बापाची संपूर्णता कोणाय थंय ना असं साधत ना. तितून पळय तुमच्या भावार्थांत आज तुम्ही घट जायचे तीर जायचे हें पळय नाका जालें पळय श्वास नातलें जेवचें काल म्हणटा बापा पुता पवित्र आत्म्याचें रूप नातलें कित्याक म्हणटा ताचें सारकें नातलें सगळें सोन उडया कान उडया तातूंत तुमी ताका दिश्ट घालची नाका. खंयच्याय मनजातीन खंयच्याय जीवदाळीन खंयच्याय मासलेन खंयच्याय मुर्त्यांनी खंयच्याय इमाजांनी खंयच्याय पिंतुरांनी खंयच्याय जाग्यांनी खंयच्याय वस्तूंनी देवाचें सारकें स्वरूप ना भाव भयणीन. एकदां उक्त्यान सांगलां धैर्यान सांगलां भाग्यवंत कोटा म्हळ्यार जेजू मरी जुजे न्हय. जेजू भाग्यवंत वय जेजू पवित्र वय पूण बापाची संपूर्णता मरी थंय नातली, बापाची संपूर्णता जुजे थंय नातली. ती पवित्र कितें भाग्यवंत कोटाम जावंक साध्य ना. भाग्यवंत कोटाम जावन आसा बाप पूत आनी पवित्र आत्म. बाप पवित्र पूत पवित्र आनी आत्मय पवित्र. देखून पवित्रपणान भरलेले बाप पूत आनी पवित्र आत्म जावन आसात भाग्यवंत कोटाम. तें आपणाया तें पवित्रपण आपणाया. कोणाका विरोध असल्यार म्हाका भिरांत ना कितें सत अशें उगड्यापेन जालां की संपूर्ण तरान बापाची संपूर्णता पुता थंय. आनी कोलोसांक पयल्या पत्रांत 2:9 ऐका. कोलोसियन चॅप्टर 2:9 कित्याक ताचे थंय मात्र कोणा थंय जेजू थंय मात्र सगळी दैविक संपूर्णता सगळी दैविक म्हळ्यार देवाची बापाची संपूर्णता साक्षात मनीस जावन ह्या संवसारांत जियेत आसा. साक्षात म्हळ्यार दिसचे रितीन तुका आनी म्हाका आमकां कळचे रितीन बिडार करना आसा. देखून आज जेजू थंय बापाचें सारकें आनी स्वरूप आमी पळयता. देखून कोलोसकारां पयल्या पत्रांत 1:15 सांगता तो दिसचें रूप अदृश्य जाल्ल्या देवाचें. बाप अदृश्य पूण पूत सदृश्य म्हणटा देवाचें उतर. कोलोसियन चॅप्टर 1:15 तसो प्रतिरूप म्हळ्यार दिसचें रूप अदृश्य देवाचें. देव कोण अदृश्य वय मू देव म्हळ्यार अदृश्य वय की न्ही. देखून म्हळ्यार देವರು म्हळ्यार देह इಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು. समजता कोण पयले पटी आयिल्ल्यांक समजना. देವರು म्हळ्यार देह ಇಲ್ಲದವರು ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರು ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರು. देवाक रूपिना रंगिना कुडिना. पूण मनीस जाल्ल्या जेजू थंय
कूड नातिल्ल्या व रंग नातिल्ल्या रूप नातिल्ल्या देवाचें सारकें आनी संपूर्ण ताजें तें आसा म्हणटा देवाचें उतर. ऐक तसं प्रतिरूप अदृश्य देवाचें. देखून जेजून म्हळें जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापाक पळयलां. आतां बाप आनी पूत एकच गी. समजून घ्या, बाप आनी पूत एकच ना. बापाची संपूर्णता पुता तें आसा तर बाप आनी पूत एकच. तुम्ही वय नाही म्हळ्यार देवाचें उतार कितें सांगता? जुवांस वंजेला वसवद्दा आनी वळ 30 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 30. जॉन 10:30 कितें म्हणटा? हांव आनी बाप एकच. कुडींत गी सैमांत सारक्यांत स्वरुपांत. समजता? बापाचें सारकें संपूर्ण पुता तें आसा. देखून जेजू कितें म्हणटा? हांव आनी बाप एकच संपूर्ण. देखून तो जेन्ना पुताक महिमा जातात बापाकी आनी जेन्ना बापाक महिमा जातात पुताकी महिमा जातात. एकच. त्या 6 वस्वरांत जुवांस वंजेला वसो 14:10 जेजू कितें म्हणटा? ऐका. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 10. हांव बापा सोवें आसा. हांव बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा. बाप म्हजे सोवें आसा. हें तूं सत मानिनाय? पण आतां उदक म्हणजे त्या उदकांतच आसा. आयस उदकांतच आसा. उब वय की न्ही? दिसता तुका? दिसता तुमकां? पूण आसा गी ना. तेंच उदक काडून आमी डीप फ्रिजरान दवरलें आयस जाता गी ना. तेंच उदक आमी सलसल लायल्या त्या उदकांत आसली कितें म्हणटा आवी उब भायर येता गी ना. हांगा जेजू सांगतना तशें समजाचें. कितें म्हणटा जेजू? हांव बापा थंय आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा. बाप म्हजे सोवें आसा. हें तूं सत मानिनाय? हांव तुमचे लागीं कितें समजून घेया. विंगड करूंक जायना भाव भयणीनो. जावं पुरो बापान ताकाच कितें म्हळ्यार कळोवच्या खातीर मनशां रूप घेतलें. वय शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो मात्र न्ही. ती वळ वास परत्यान जुवांस वंजेला वसोर 1:14 जियेलो मात्र न्ही. कुरपा जावन असलो बाप ताजे थंय दिश्टी पडटा. सत म्हणलो बाप ताजे थंय दिश्टी पडटा. मोग म्हणलो बाप ताजे थंय दिश्टी पडटा. ऐका. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली. देव म्हळ्यार कोण? देव म्हळ्यार कोण? कुरपा. जेन्ना बडवो येवन मरयेक म्हणटा नामान मरये कुरपेन भरलेले म्हळ्यार कित्याक? कुरपेन भरलेले मात म्हणून ताणें कित्याक म्हणालो मागीर सर्वेस्पर कुरपा म्हणलो देव तुजे सवय आसा तेन्ना तूं कुरपेन भरलाय. देखून हांगा मनीस जाल्लो देव जेजू ते आमी वाचता. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो कुरपेन आनी सतान भरलो कुरपेन भरलो मोगान भरलो उजवाडान भरलो जानव्यान भरलो सक्तेन भरलो आत्म्यान भरलो काकुलतेन भरलो. देवाचें कितें सारकें स्वरूप आसा. बापाचें संपूर्ण सारकें स्वरूप ताजें तें आसलें. कितें तरी उणेपण आसलें जाल्यार सांगा पळया. ताणें पाताक केलें? पाताक म्हणल्यार आसलें जेजू थंय ना. जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचो 3:5 आनी 6 कितें म्हणटा? ऐका. 1 John chapter 3 verse 5 and 6. पातकां खाण उडोवचे खातीर ख्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात. ताचे थंय कसलेंच पाताक ना. पळया पवित्र तो कसो बाप पवित्र तसो पुती पवित्र. मात्र न्ही बेगीन तुमकां कळटलें आत्मोय पवित्र. तुजो म्हजो आमचो आत्मो न्ही. देवाचो आत्मोय पवित्र. देखून बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तिनी तेगी जाण पवित्र म्हणटा. पवित्र म्हणल्यार एक जातात गी ना पवित्रपणांत. तेगी मोग जाल्यार मोग एक जाता गी ना. आतां बाप पूत मोग पवित्र आत्मो राग जाल्यार एक जाता ते सांगा. बाप आनी पूत उजवाड जावन पवित्र आत्मो काळोख जाल्यार एक जाता ते. तुमी आत्मीक सदां अशीं जाणा जायचे न्ही. फातोर 3 फातोर एक जावचे. हे वस्तू 3 एक जावच्यो. दैवीक सैंब देवाचें रूप कितें सारकें कितें. हांवें सांगलें ताज्या नाकाच्या फुड्यान ताणें श्वास पुंकलो. वय कितें पुंकलो? श्वासाक रूप आसा. पूण त्या श्वासान कितें सगळें आठापण आसा. देवाचें सारकें स्वरूप आठापण आसा. वय की न्ही. जेजून आपल्या शिसांचेर घेया पवित्र आत्म्याक म्हणून ताणें कितें केलें? जुवांस वंजेला वसोर 20 आनी 21 जॉन चॅप्टर 20 verse 21 जेजून कितें केलें? ऐका. परत्यान जेजून तांकां म्हळें शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा. अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो आनी म्हळें
के या पवित्र आत्म्याक तरी पवित्र आत्मा कितें आसा पयले मनशाक रस्ताना देवान कितें केलें धरणीच्या मातये असो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या पुडांनी आंगाई जेजून तांचे श्वास सोडलो तरी पवित्र आत्मा कोण देवाचो श्वास बापाचो श्वास बापाचो श्वास म्हणटाना बापातून विंगड की बापाचो एकवटला उत्पत्ती ग्रंथावस्वरी 1 आनी वळी 1 सांगता आदी सागोराचेर काळोख आसलो आकार नातलो पूण दैवीक वारें कितें उदकाचेर मारताले म्हणटा ऐका उत्पत्ती ग्रंथावस्वरी 1 वळी 1 आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकार आसली आनी रीती आसली आदी सागोराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतले आता पवित्र आत्मा कोण दैवीक म्हळ्यार देवाचो श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव पवित्र आत्मा जावन आसा देवाचो श्वास बापाचो श्वास कशें सुर्यातान उदेल्ल्या वतांत आसा उब श्वास ह्या उदकांत आसा आमी तें उदक उन करतना उब जाता उब आतां खाली आमी धाकल्याक म्हाका सांगचें बापाचो श्वास तो देखून जोआंच्या वांजेलांत वचो 15 वळ 20 आनी 6 सांगता सात्वीक आत्मो तो बापातावन येतात तो सात्वीक आत्मो ऐका जॉन चॅप्टर 15 वर्स 26 बापातावन भायर सरता खंयतावन भायर सरता सर्गातावन भायर सरता बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या बरमोजा काळजान बापाच्या आत्म्या कुरपेच्या आत्म्या भरमोजा काळजा देखून हो पवित्र आत्मा म्हणलो बापातान येता भाव भयणीनो बापातान भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक देखून पवित्र आत्म्याचो सेपरेट देश आसा काले म्हणटात किंगडम आसा म्हणजे चिंती नाकात पवित्र आत्मा खंय चंद्रार पळय वचून रावल्या बरी जेजू खंय वचून मंगळांत रावल्या बरी आनी बाप खंय सुर्यांत रावल्या बरी न्ही भिये नाकात ओ पवित्र आत्मा येता बापातावन येता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो ते जेजू आयला कोणातावन पवित्र आत्मा आयला कोणातावन वत आयला खंय तावन उब येता खंय तावन समजता तुमकां वय मू जाणवाय तुमकां आसा वय मू त्या जाणवाया बरोबर मोग उब जाला खंय तावन मात्र न्ही तुमी बरें आदारता तें खंय तावन देखून ते देवाचें उतर आमी कशें दिवन तुमकां तें सत तुमकां कळीत करतना तें सत तुमचें तें काळजांत मनशा रूप घेताना तें सत तुमी मानून घेताना त्या सता प्रकार तुमी जियेत आसतना वय की न्ही ह्या जाणवायेन तुमकां तुमचें तें मनशा पोवन उपजाशीं केलां तें मनशा पोवन तुमच्या कुडींत तुमच्या करण्यांत तुमी दाखयतात की ना पूण हें नासतना हें येता हांगा टोळ्ळू जाल्यार हांगाय टोळ्ळूत तूं देखून केदार सांगचें पयलें मन बदलासय मनसिद्धल्ली मार्गाविदे म्हणटात वय कन्नडान हांगा सारकें जायना खंयचेंच सारकें जायना हें हांव तुमकां उक्त्यान सांगता फाटल्या म्हज्या 28 वर्सांच्या सेवेंत ताच्या पयलें ह्या जागसान 5 वर्सांच्या सेवेंतलें फरक हांव तुमकां सांगता नाटक केल्यात डान्स केल्यात संगीत केलां मागीर मधुर सांज म्हणून इगोज आनी आमी 3 वरां नाचोवन सकट लोकांक आमी बरें नाचयलां पुरें केलां कोणाची मनां बदलूनात कोणाचीच मनां बदलानात पूण देवाचें उतार दिवनी सतां उगडापी कन्न मनां कितें जाता जनवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या खरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा जनवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या खरपेन भर आता जायते तुम्ही हांगा आसात बेजार करिनाकात जायतो काळ तुम्ही आयकतात पूण तुमी हें सत मानून घेवनात देखून तुमची मनां बदलूंक नात देखून तुमची जिणी बदलूंक ना हें देवाचें उतर समजा सारकें आमी दिता सत तुमकां उगडापें करता तें तुमी आनीक मनांत कसोवंक ना स्विकार करूंक ना तें बाळगून दवरूंक ना देखून तुमच्या काळजांत परिवर्तन ना परिणाम ना देखून तुमची जिणी तशीच उरल्या तुमचो मनोभाव तसोच उरला तुमची उलोवची रीत चिंची रीत एकामेका सवेन तुमची सळावळ तशीच उरल्या कित्याक शब्द जनवाय मनीस जावंक ना
तूं मनीस जाल्यार ह्या शब्दांच आशिल्ली जानवाय मात्र न्ही, ती कुरपा तुमची जाता, तो मोग तुमचो जाता, ती सकत तुमची जाता, तो उजवाड तुमचो जाता, ती शांती तुमची जाता, ती काकळू तुमची जाता, तातूंत आशिल्लें जिवीतच तुमचें जाता. तुम्ही स्वीकार करिना जाल्यार कांय फरक पडना. जिणी बदलची केला, मन बदलून, मन बदलल्या शिवाय जिणी देखून ते फिलिपकारांक बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही 2:5 तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं दी. कित्याक ऐका, तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन, तुमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं दी. सैमान तो देव तरी त्या समासमपणाक तो लबदोन रावलो. बापाचे उतार ताणें स्वीकार केलें भाव भयणीन, बापाची खुशी ताणें स्वीकार केली. देखून बापाचें सारकें स्वरूप ताजें थंय येवन बिडार करूंक लागलें. तुंय जेन्ना देवाचे उतार स्वीकार करताय, आतां मरयेन जेन्ना म्हळें तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं म्हळें, वय मू तिणें म्हणूंक नातलें तर, म्हणजे देवाचे उतार तिणें स्वीकार करूंक नातलें तर देवाचें सारकें स्वरूप तिजें थंय येते, कृपा तिजें थंय येते, आवय जावन तिका देव स्वीकार करतोय, करतो ना. आतां मरयेक तुमची संवसारी आवय म्हणची दिनाकात, संवसारी आवय म्हणून तुमची लेखिनाक, संवसारी आवय तुमच्या कुडीक संबंध जाल्ली. आत्मीक स्पिरिच्युअल मदर, कशें पवित्र आत्मा तिजे थंय येवन, आतां जेका मनशां तें पवित्र आत्मा आमी स्वीकार केल्या वेळार देवानूच जल्म घेवचे जाल्यार आमी कसल्या पवित्रपणांत आसा जे आमी ताका हेंगी पात्र कितें म्हणटात आमी ताका योग्य गी, तें पवित्रपण आपणाच्या खातीर संपूर्ण तरान देवाचें उतर स्वीकार करचें गरजेचें. तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. आतां तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं म्हळ्यार शब्दांत कोण आसा? बाप आसा. आनी बापा थंय अर्दें कुरें आसा दिसत, संपूर्ण वय मू. देखून आतां फाटी वस संपूर्ण काय जोडूंक सांपावल कितें म्हणालो? 2 Corinthians chapter 13:11 मुखार कितें म्हणालो? संपूर्ण काय जोडूंक वावुरा, संपूर्ण काय जोडूंक वावुरा, बापाचें सारकें जोडूंक वावुरा. म्हज्या उल्याक पाळो दिया, उल्याक पाळो दिया, एक मनाचे जाया आनी पळ्यांनी एका मनाचे जाया. केदाळ आमी एका मनाचे जाता, केदाळ आमी एका मनाचे जाता. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 4:3 सांगता, पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायलां तर आमी एका मनाचे जाता. जर संवसारी जानव्यान तुमकां एकवटायलां आमी एका मनाचे जायना, तुमच्या ताल्यांतांनी तुमकां एकवटायलां आमी एका मनाचे जायना, तुमच्या सभेन तुमकां एकवटायलां, तुमच्या धर्मान तुमकां एकवटायलां, ह्या तुमच्या जावं सैऱ्यामध्ये या तुम्ही इश्टामध्ये एकवटल्यात, आमी एका मनाचे जायना. एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 4:3 पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायला, पवित्र आत्म्यान आमकां एकवटायचे. तो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार तो आमकां एकवटायता, आमी एका मनाचें जाता. देखून तो आमी ते कांतार म्हणटा इंग्लिशान, बायंड अस टुगेदर लव, bind us together with cords that cannot be broken. Bind us together, Lord. Bind us together with love. आता देवासमोर कोण? देवासमोर कोण? जेजू देवासमोर, पवित्र आत्मा देवासमोर. आणि यायच्या शुभ वर्तमानात ऐका, जो संवंजला 3:16 बापाने संसाराचो म्हणजे तुझो म्हजो इतलो मोग केलो की, ऐका तो मोग त्याने कसो दाखयलो? देवान संसाराचो असोय मोग केलो. संसाराचो म्हळ्यार या संसाराचो म्हळ्यार धरणीचो न्ही भाव भयण, भुमीचो न्ही, तुजो आनी म्हजो इतलो मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. ताका सतमान केल्या, कोणासूच नास जायना बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. देखून हांवें ते कांतार केला न्ही, मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग, पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो मोग केला, म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला, म्हाका विसरून मोग केला, म्हाका राखून मोग केला म्हजो मोग केला बापान म्हजो जेजून म्हजो. दोगांयनी तिरेक देवान तुजो म्हजो आमचो मोग केला. देखून ताच्या बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे जावन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें रचलां.
खरेंच देवान तुजो आनी म्हजो आमचो मोग केला, नाजाल्यार आमी मनजात जावन जल्माते आसल्या, एक जीवदाळ जावन, एक माश्टली जावन, सुकण्यां जावन, आज आमी कितले उंच पळया, खाली देवदूता थावन इल्लेशें देवदूत आसा सरकार, आमी आसा हांगा मार्गार. फरक तितलोच. ते खंय आसात, आमी आसा कुडींत आसा देखून मार्गार. त्या कुडीक हात पांय दिल्यात देखून आमी इश्टीन तिशीन वता. देखून आज आमी कितलें देवाक अर्गां दिल्यार पावना पळय म्हण. ताच्या सारक्याचें आनी सिरपायाचें जावन देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यास, ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो, संवसाराक हाडला. हर एक कंतार नियाळ कंत तुमी म्हणा. ही स्वता उसाची गितां म्हळ्यार बेस्टन्स करूं ना. जी स्वता हांव तुमकां शिकोवण्या रुपार दिता तीच स्वता गायना रुपार गितां रुपार तुमच्या मुखार दवरल्यान. तुमी विसरोंक नजो. भावानी काली सांगलें ताच्या शिकोवणेंत कितलें बरें कन्न. देवाचे उतार परत परत तुमी उलोवन रावा, गितां परत परत तुमी गायन करून रावा म्हणून. त्या वेळार जिबेचेर तुमकां नियंत्रण आसतलें. कोणा विशयान उलोवची गरज पडना, कोणाची खबऱ्यो करची गरज पडना, छाडयो सांगची गरज पडना. त्या वेळार मात्र आमी आमची मनां नितळ आसल्यार मात आमचे उतार नितळ जाता, आमची भोगणां नितळ जाता. त्या वेळार मात म्हणत बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या देवान बिडार करतना आमी जाता खरेंच देवाचें मंदिर, टेंपल. केवळ खाली काळीज मात नितळ दवरल्या पावना. मोहनी नितळ जायचे, काळीज नितळ जायचे, आमची कोडी नितळ निस्कळ निर्मळ जायचे, पवित्र जायचे. त्या वेळार बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें कितें बिडार तुजें थंय. आनी तें बिडार तुजें थंय आसतना भाव भयण खंय गेल्यार तूं एकसुरोणी ना, एकसुरपण ना, निरासपण ना, सलवणी ना, भिरांत ना, कावजेनी. आदल्या हप्त्यांत सुमार वर्सां पयलें ती 3 पोटी आयिल्ल्या तेणे पयलेंच्या रेतीर मंदिरांत वस्ते रेतीरेक. सुमार वर्सां पर्यंत सदांय सकाळ तो सांजो देवाची उतरताय कोण आसा खंय ती. सुमार तिका 84 जाली. ती सांगनासतना आनी एका भावाक कारार आपोवन म्हणून आयल्या आनी म्हाका मेळून गेल्या. ती म्हणाली मागीर उलयतना भुरगीं पळयतात ना तांकां कांय पडोवन वचूं ना, हांव मात्र दीस आनी रात म्हणल्यार बरें देवाचें उतर आयकोन आसा. मागीर सारलें हांवें कोणी आसात की भुरगीं सांगता कोणी ना, बाप पूत आनी पवित्र आत्मा मात म्हजें सांगता आसा म्हणाली. पळय न्ही आज म्हालगड्यांत हांव म्हाका आयको मेळटा. म्हालगडी आज कोण पळय देवाचें उतर आयकोन आसा धैर्यान सांगतात. कोण येनातल्या म्हाका कांयच. त्या भावान वलेरियान म्हाका युकेतान फोन केलो 2 दिसां पयलीं, परवां वस्ते रेतीरेक येता म्हणून. आनी मायकी हांव आपोवन हाडटा फादर म्हणालो. आदल्या फावटी ताणें आपोवन हाडलां आदल्या वर्सा हांगा सकयल आसली. तिका आपोवन हाडटा म्हणटाना हांवें सांगलें माय सांगता कोण आसा, कोणी ना. तर देवाचें उतर आयकल्या उपरांत ती वस्ते रेतीर केल्ल्या उपरांत आज ती घट्ट आसा, ती एकलीच सांबाळटा. तिका म्हळ्यार आदार जावन आमी एका बायलेक दवरलें ती सोडून गेल्या. आनी माय म्हणटा आसून ती वचून दी. कोण आसा बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष. देखून हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलें ये ओ मिस्टर म्हाका कळीस जाल्ल्या उपरांत म्हाका एक सूर पडना. हांवें सांगलां तुमकां एक सूर पोवन भोगाना म्हाका पवित्र आत्मा करपा दिता. सेवा करतानाय पयन करतानाय कितें काम करतानाय तो पवित्र आत्मा धैर्य दिता, बळ दिता, सांगात दिता. आज हें हजारपण तुमी जोडीचे बाब. देखून हांवें सांगलें गॉड इज एवर प्रेजेंट नेवर एबसेंट म्हणून म्हज्या अवस्थेरित्र वेळार हांवें केदार सांगचें. गॉड इज एवर प्रेजेंट इन युअर मायंड, एवर प्रेजेंट इन युअर हार्ट, एवर प्रेजेंट इन युअर बॉडी. फादर सन एंड द होली स्पिरीट, होली ट्रायन गॉड इज एवर प्रेजेंट इन मी. बाप पूत पवित्र आत्मा म्हजे थंय केन्नाय हजर आसा. हें हजारपण तुवें आनी आमी आपणायचें. तेन्ना तुमकां कांय ना, एकसूर पडना, भिरांत ना, कावजेनी ना, आकांत ना, पाल्याची कंत ना, आनी ह्या काल जाल्ल्या विशयान तुमकां कांय फिकीर ना. आतां फाटी कितें वाचलें तुवें देवान संवसार असो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमान केल्या, कोणाचोच नाश जायना. देवाचें उतार सतमान केलें नाश जायना. बापा पुता पवित्र आत्मा एकवटान तूं आसाय तर आतां बापा पुता पवित्र आत्मा आसोय. मरणाच्या घडी तूं कोण आसोय, मेल्ल्या नंतरी कोण आसोय.
देखून बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता. ही स्वता मानून घ्या भाऊ बहिणीनो, तुझी म्हणजे आमची दिश्ट संसाराचेर आसची ना. आमी केदाळ शांत आसतल्या, आमी केदाळ बाप म्हळ्यार कोण तुमकां गुत्ता म्हूण, देव म्हळ्यार कोण गुत्ता न्ही, कोण मोग शांती उजवाड सकत जानवाय वय मू एका घडये कितें जाता केन्नाय तुजें सवय. हांव सांगता मोग म्हजें सवय केन्नाय, शांती म्हजें सवय, जानवाय म्हजें सवय, उजवाड म्हजें सवय, ताजी काकळूत म्हजें सवय, ताजी सकत म्हजें सवय, ताजो आत्मा म्हजें सवय, केन्नाय केन्नाय. हांगा उबे रावल्या वेळार मात चिंती नाका हो आतां आयलो हाजेर देंवन आयलो म्हणून. हांवें सांगलां तुका सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 16:13 दाविदाचेर पवित्र देवान आयलो आनी तो एक घडी रावलो आनी धांवलो. हो आयक कालांगी तुमी देवाचे उतार. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकांत 16:13 सामुएलान तेलाचे शिंग घेतले आनी ताका ताच्या भावामध्ये मागलो आनी त्या दिसा जावन सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो. देवाचो आत्मो म्हळ्यार बापाचो आत्मो, आत्म्या रुपार देव. देव म्हळ्यार आत्मो वय मू. जो सुवांजला 4:26 जॉन 4:24 देव म्हळ्यार आत्मो वय मू. ऐका देव आत्मो देखून ताका आराधन करतले आत्म्यानी सता आनी सरस्वराचो आत्मो दाविदान सदां काळ रावलो वय मू. तर आत्म्या रुपार देव तुजे सवय आसतना त्या आत्म्यांत सगळें आटापून आसागिना. बापाचो एकवट आसागिना, पुताचो एकवट आसागिना, बापाचो मोग, बापाची काकळू, बापाची जानवाय, बापाची सकत, बापाचो उजवाड सगळें आटापून आसा. देखून जुवांच्या वांजेलांत 14 आनी वळ 15 तो 17 पर्यंत जेजू म्हणालो न्ही की म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटले. हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां मजतदार दितलो, तो तुमचे सवय 1 वर रावतलो, सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां मात रावतलो. वाच गो बाई, तुम्ही म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटले. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो, तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो. देखून तुका म्हाका आमकां ताच्या सारक्याच्या स्वरुपाचेर रसला देखून ताच्या सारक्यान स्वरूप एका घडयेक न्हय. माथेवाच्या वांजेलांत 28:20 मॅथ्यू 28:20 जेजून म्हणल्याचो अर्थ वो. बाप तुजे सवय, पूत तुजे सवय, पवित्रात्मा तुजे सवय, त्रिएक देव तुजे सवय आनी हांव संवसारच्या अखेर पर्यंत. हांव म्हणटाना जेजू सवय बाप एकवट लागीना, हांव म्हणटाना जेजू सवय पवित्रात्मा एकवट लागीना. तुमकां थोडे फावटी सवाल वचून पुरो. जेजून सांगलां बापान सांगूंक ना, फादर जेजून सांगलां ताच्या बापायन सांगूंक ना म्हणून म्हणल्यार बरी. तशें चिंते नाकात. जेजू सवय बाप एकवटला, पवित्रात्मोय बापा सवय जेजू एकवटला, पवित्रात्मा सवय बाप एकवटला, जेजूय देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार. जेजून म्हणल्यान ती कितें म्हणालो तो आनी हांव सदां काळ हांव म्हणलो देव जो आसा तसो हांव, बापी आसा, पुती आसा, पवित्रात्मा तेगे एकवटांत आसात आनी हांव सदां काळ संवसाराची अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो म्हूण. तुजो संवसार अखेर जाता पर्यंत तुमचे सवय तो आसतलो म्हणून उगडा आसतवरा. पळया न्ही बाबा, कित्याक धैर्य घेनात, कित्याक तुमी संतोश बरी जायनात. पर हांगा ते हेजे गेल्ल्या वेळार ती नर्स म्हाका विचारता, एज सांगली 62 कितें म्हणटात फादर. ते दोळ्यांची परीक्षा गेल्ल्या वेळार ते एज सांगता 62 तुमी एक 40 दिसता. हाजो गुट कितें म्हणाले, विचारलें तांणी हाजो गुट कितें. हाजो गुट वो आमी तुमी काल हांगा कुडीची भलायकी जोड दिता. आमी थंय आयिल्ल्यांक देवाचें उतार दिवन आत्म्याची, कुडीची आनी जिवाची भलायकी जोड दिवन आसा. देखून आमी आमच्या आजयशान न्ही तांचे कितें म्हणटात तांचे कश्ट आनी पुराय आमी हाळू करता. देखून आमचे सगळे हाळू जाता. तुमी पयशां खातीर करतात, आमी जिविता खातीर करता. आमकां जिवीत मेळटा न्ही गे. तुमकां जिवीत दिता आमकां कितें मेळटा, तांकां सेवा दिता तांकां कितें मेळटा. अंतर कळ्ळें. तुमकां जिवीत जाय जाल्यार पयशांचो व्यवहार नाका. तुमकां संतोश जाल्यार पयशांचो व्यवहार, तुमकां शांती समाधान जाल्यार पयशांचो व्यवहार नाका. पयशांचो व्यवहार करतल्यांक ना. आज इतलेंच जालें की मेजून बसतात.
आमकां तशें न्ही आज इतल्या जाणांक आमी देवाचे उतार दिले गे, आज इतल्या जाणांक आमी देवाची वळख दिली गे, आज इतल्या जाणांक म्हणजे समोग दिलो गे, आज आमी इतल्या जाणांक आनी चड आनी चड देर दिले गे. हांगा तांकां जीव भरता आमकां जीव भरता. बरें ना देखून हांव आनीक असोच उरलां. एकली भयण म्हाका केदाळ मागता म्हाका इल्ली भिरांत उठली. ताका बरी भलायकी दिवंक मागा कालें जेजू ताका फादर जेरीक बरी भलायकी दी आनी कालें तुमी चिंतू बरो काय म्हजी भलायकी बिगडल्या कोणा जावन दी तुज्या मोगान ते कुशन ती मागतना तुमी आमेन म्हूण. आनी एका भयणीन म्हाका म्हणलें म्हाका कितलें हांव उरलां तें सकट तुमकां दिवं दी हांव आज गेल्यार म्हणलें तुमी रावा तुमी उरा खंय बेश्टेंगी म्हणून सांगच्या खातीर की घालें म्हाका बा भयणीन तें सोडा कोणी आसा जे तुजे सांगता. बापा पोता सवे रावोंक येयात देवाच्या सर भुरग्यान सेवा ताची करूंक लागीं सरात तुमी जेजूच्या सर. बापा पोता सवे रावोंक येयात देवाच्या सर भुरग्यान सेवा ताची करूंक लागीं सरात तुमी जेजूच्या सर. देखून सांपावल कितें म्हणटा संपून कांय जोडूंक तुमी वावुरा आनी कितें म्हज्या उल्याक पाळो दिया. देवाच्या उतरांक पाळो दिया. एक मनाची जाया. एका मनाची जाय. देवाचे उतार स्विकार केले मात्र सत स्विकार केले मात्र एका मनाची जाता. समाधान सोदा. खंडीत पवित्र तुमचे सवय आसा जाल्यार तुमकां समाधान तुमचे सवय आसलें की समाधान. कोण आहा तें पवित्रत्व ना ती रेस्टलेस आनी दुसऱ्यांक करतात रेस्टलेस. तांचे मदें तुमी वचून रावल्यार तुमचें समाधान पाड जाता. ह्यो खबरो करतल्या मदें तुमी वचून बसा तुमचें समाधान. हांवें सांगलां तुमकां 10 आंबे आसात 9 बरे बरे आसात बरे पिकोवन बरे रसाळ आसात एक मात कुसला वो कुसलो बरो जाता की कुसलो तांकां पाड करता. देखून तुमची शांती देखून कोणी फटफट करता जाल्यार तांचे तुमी झटपट धावा. कोणी झटपट फटफट उलोवंक सुरू केल्यार तुमी झटपट तेंच्यान वचाचें नाजाल्यार तुमी मागीर सासांक फुटयल्या बरें तुमी फुट्टात. सासांक फुटयलें पळयल्या तुमी केन्ना जाल्यार फुट्टा तेल उण जाल्ल्या वेळा वय मू देखून कोणी उण जाला जाल्यार तुमी वचून रावल्यार तूं सासांक फुटल्या बरी नाका बेस्ट. त्या जाल्यार ताका कळटा हांवें उलयलें नाका नाका त्या जाल्यार ताका इल्ली बूद येता. समाधान जोडा तवळ मोगासो आनी शांतीचो देव तुमचे सवय आसतलो. समाधान आसलेल्या मात्र तें मोग वाडटा आनी सडटा बाबा शांती समाधान आसूंक. देखून हांवें सांगचें तुमकां कोण एकवटायता आमकां उडोवलें आमकां सांगलें पवित्रात्मो आमकां एकवटायता पूण संवसारात्मो आमकां दुस्पाटायता. सारकें का रोमाकारां पडल्या पत्रां 8:14 जांचे थंय पवित्रात्मो बिडार करता. 3 जावन आसा देवाची भुरगीं शांतींत समाधानांत मोगांत उजवाडांत सक्तेंत कृपेंत देवाक मानवांच्या रितीन जिवंक शकतात. ऐका रोमन्स चॅप्टर 8:14 सांका देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता. ती देवाची भुरगीं आनी कोणाक देवाचो आत्मो सोलोन व्हरना तांचे मदें गात बसा नाकात रावा नाकात जिये नाकात भाव भयणीनो. ती आसूं दी तांचेतल्याक ती तांची खुशी करून आसूं दी. तुमकां सांगतना बेजार ना तुमी तुमचो कितें म्हणटा तुमचें जिवीत वगडायतात समाधान वगडायतात तुमचो मोग वगडायतात तुमचें बरेंपण वगडायतात पवित्रपण वगडायतात. विंगड करा तुमकां तुमी भिये नाकात. कोणें सांगलां म्हणून सांगना हांवें सांगलां म्हणून देवाचे उतार सांगता. आतां फाटी हे समाधानांची येया पवित्र उम्यान एकामेकाक नामान करा. आनी मोग आसल्या कडेन खरो मोग आसल्या कडेन आमी धांवता ताच्या तांच्या गरजेक. काली सांगलां म्हज्या शिकोवणेंत खरो मोग आसा पवित्रात्म्यात आमी एकवट लावन तर एकामेकाची गरज आमी जाणा जाता. एकामेकाच्या सुखा दुखांत आमी वांटेली जाता. कश्टांत आसलें तांच्या कश्टांत आमी पावता गरजेंत आसलें तांच्या गरजांत आमी पावता. पळय न्ही ह्या दैवीक मिसावांत जायतो लोक जायती आमची भाव भयणी एकवटल्यान ते कोण आज हे मिसांव सोलोवन आसा 28 वर्सां कांयच म्हाका त्रास नात सोलोवन व्हरूंक कांयच त्रास नात ना खंयचोय अभाव. कित्याक म्हळ्यार तितलो सहकार मात्र न्ही तितलो त्याग मात्र न्ही तितलो मोग मात्र न्ही हर एका रितीन. सर पळय जेजूक वळखले जेजू एकवटलेल्या सर भाव भयणी तांची देणी जेजू खातीर ताच्या राजा खातीर उर्जीत करतात. महात्मे जायते जाणां कोणा कडेन सारची गरज पडना उदारपणान ह्या बऱ्या कामाक ते दान दिवन आसात. केदेंच सारची गरज पडोंक ना. कित्याक म्हळ्यार आमकां एकवटायता कोण देखून वन इन क्रायस्ट
कित्याक देवान म्हज्या मतीन घालें आमी खंयच्या धर्मांत नांव खंयच्या संस्थांत नांव खंयच्या भाशेंत देशांत राज्यांत आमी सभेंत आमी नांव आमी आसा कोणा थंय वन इन OIC वन इन क्रायस्ट म्हणटा हांव आयकतालें म्हणून OIC यस आय एम इन OIC वन इन क्रायस्ट आनी आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडटा कोण तो पवित्र आत्मो हां सोमेस्त भक्त तुमकां नामान धाडटात पळय आनी एकामेका नामान करतात क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलें जाल्यार आमी एकामेका नामान करता नामान म्हळ्यार नमस्कार करचे न्ही हडो आमचो भाव रोशन आयलो ताजे एक बरें मोगाचें कितें आसा पळयल्या तक्षणांत आनी कोणाक पळयल्यार मागे भावा हांडून सांगलें येयलीस हांव इलेक्शन पोर जालां साहेब हा म्हणून ताका उडास त्या धाड ओठा खातीर अशें करताले ते आतां तांच्या मुखार आमी तें सोडा पण हांगा जेजूच्या मोगांत आसलें कितें म्हणटात हर भक्त तुमकां नामान धाडटात सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा समोर आनी ते धाडा ओ एकवट आसतना देवाची कृपा तुमचें तें आसा देवाचो मोग तुमचे सगळें आसा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट पवित्र आत्म्याचो एकवट आमी जोडून जेता बापा तुजे बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगे जियोंक म्हाका आदार तुजो दे बापा तुजे बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगे जियोंक म्हाका जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो तुजो म्हजो आमचो एकवट एक जाता घट जाता नाका तुमकां कृपा नाका गी मोग नाका गी एकवट नाका गी हां बापा पुता पवित्र आत्म्याक तुमी आपणायल्यार मात्रें साथ सदांच बापाक तुमच्या मनांत पुताक तुमच्या काळजांत पवित्र आत्म्याक तुमच्या कोडयेंत बिडार करूंक तुमकां तुमी तयार केल्यार मात्रें साथ दिव आनी कृपा जोडून हांव जिवन आसा 28 वर्सांत हांव वो मोग आपणावन हांव जिवन आसा देवाचो 28 वर्सांत हांव पवित्र आत्म्या बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटांत हांव रावन जिवन आसा 28 वर्सांत हांव हें सत म्हाका उगडापें जाल्ल्या घडी येता उक्त्यान सांगता कांय बरें ना म्हाका देखून हांवें सांगलें ह्या एकवटांत हांव आसा बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देखून जेजूनी म्हळें न्ही गे विश्वास दवरू देवाचेर विश्वास दवरू जेजूचेर विश्वास दवरू आत्म्याचेर विश्वास तूं सांडिनाका त्या दाळा मात्र बापी म्हजे सवय आसा पोती म्हजे सवय आसा पवित्र आत्मे म्हजे सवय आसा देखून म्हाका भिरांत ना जाणवाय म्हाका वाट दाखयता मोग म्हाका बुजयता आनी पवित्र आत्मो म्हाका घटाय बोळ दिता आनी सर म्हजी खामां करूंक म्हाका चलयता पळय न्ही कितें जिवीत त्या दाळमात संपून काय म्हळ्यार आतां जेजू बरी संपूर्ण जावंक आमकां साथ दिना पूण हे आमी 7 जाणां जाल्यार बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटांत आमी आयल्यार कोणाची जाणवाय तुका गरज ना कोणेय तुका शिकोवची गरज ना कोणाच्या मोगाक तुवें आशेवची गरज ना या कोणेय तुका हें करीजे तें करजे हें हांडीजे तें हांडीजे हें म्हणून तुका तुज्या गरजांत पावची गरज ना सगळें तुका देव फाव करता देखून तो आतां फाटीं आयच्या शुभ वर्तमानेक इतलो मोग केलो की सरस्प्रा बापान तुजो आनी म्हजो आमचो ताच्या क्लास पुताक ओपन दिलो ताका सत मानतेल्या कोणा सुस्त नास जायना जावच्या आतां जेजूक पळोवन ही सतां मानून घेया जेजू ह्या संवसारांत कित्याक हें करूंक शकलो कित्याक देव ताचे सवय बाप ताचे सवय हांवें पोरी पुटी सांगलें न्ही गे खंयचें तें जोन संवंजेला वचो 16 वोळ 32 कितें म्हणटाय का जॉन 16:32 कितें म्हणटाय का तुमी सकडांनी म्हाका सोडून गेल्या रे तुमी सकड म्हाका विसराल्या रे ऐका तरी पूण वाचती वळ फुडें येवंक आसच्या येदोळ आयलेल्या त्या काळा विशान सांगता ऐका तो येतस तुमी समेस्त म्हाका एक सुरो सांडून आपापले वाटेन शिंपडोन वेतेल्या पळया तुमी संवसाराक लब्धाली पळय तुमच्या वाटेन शिंपडोन वेतेल्यात पूण जेजू कितें म्हणटा तरी पूण बाप म्हजे सवय आसा देखून हांव एक सुरो न्हय जेजू म्हणटा तुमी म्हाका सांडून वेतेल्यात पूण कोण म्हजे सवय आसा एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना उपगोन म्हाका बोगाना एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय ताचे संगी आसतना ना खंडीत ना सांगलें 28 वर्सांत म्हाका उपगोन ना
एकसू पडना कित्याक सत मानून घेतला मात नाही बाप म्हजे तें पूत म्हजे तें पवित्र आत्मा म्हजे तें बिडार कर नासात म्हणल्यार हांव जाना तांणी म्हाका सांडूंक ना सोडूंक ना जुवांच्या वांजेलांत 14:23 हें कशें साद देवाचें उतार सांगता जॉन 14:23 हें कशें साद ऐका जेजून ताका जाप दिवन हें अशें साद कशें जेजून ताका जाप दिले जो कोण म्हजो मोग करता कोणाक जेजूचो मोग आसा कोणाचो न्ही आजो ताजो न्ही जायत्यांचो न्ही कोण जेजूचो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा हा मोग केल्या पावाना उतार पाळीज ताचें उतार न्ही कितें देखून दुसरे बूक आमकां नाकात दुसऱ्यांचे सल्ला सुचन आमकां नाकात तो कितें सांगता तें केल्यार पुरो कोण मरियेन कितें म्हळें तो कितें सांगता आतां आमी कितें सांगता तुमकां तो कितें सांगता कोणाचें उतार पाळा कोणाक ऐका जेजू म्हणालो जो कोण म्हजो मोग करता कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा तो म्हजे उतार पाळटा तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता पळय न्ही जेजू मोग करता जेजू थंय आसलो बाप तुका ताजी म्हाका वळख ना म्हणटा तूं आनी हांव जेजू मोग करतना पळय न्ही बाप जेजू सवय आसा की ना बाप जेजू थंय जेजू बापा थंय आसा की ना देखून तो कोण म्हजो मोग करता आनी म्हजे उतार पाळटाय तर बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवं पळय दोग ते एक दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करता ताचे थंय वस्ती करतले कोणा थंय देवाचें बिडार हांवें कितले दाखले दिल्यात उगडापांच्या बुकांत 21:3-5 ऐका ह्या फुडा मनशां थंय देवाचें बिडार ताच्या सारक्यान सुरपाच्या मनशां थंय बाप पूत आनी पवित्र आत्मा बिडार करता ऐका उगडापांचो बूक 21:3-5 आनी शासना कुशीत हांव येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो आतां पणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें पळय न्ही सबार बरो मनशां कशें देवाचें बिडार जायते दाखले आसात ताका इमॅन्युएल म्हण नांव दितले इमॅन्युएल म्हळ्यार देवाचें सारकें स्वरूप आमचें थंय आमचें सांगाता तुजो मंदीर देवाचें तूं जावन आसाय मंदीर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्याचें तूं जावन आसाय मंदीर देवाचें देवान केलां तुका आपल्या सारक्या ताजें सारकें स्वरूप तुजें तें येवन बिडार करतना आमी जाता ताजें मंदीर टेंपल देखून पवित्र आत्म्या रुपार देव तुजें तें म्हणजे तें आमचें थंय बिडार करता बापी तुजे सवय पोती तुजे सवय आत्म्या रुपार आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं देखून जेजूक आमी वळखल्यार मुखार एकायच्या शुभ वर्तमानांत ताका सत मानतल्याची नीत जायना म्हणटा देवाचें उतर मुखार एक कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्ही बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावची पळय ताचे मारिफात बापाची वळख आमकां जाता जेजू मारिफात पवित्र आत्म्याचें देणे आमकां लाभता जेजू आमच्या जिवितांत ना तर बापय ना पवित्र आत्मय ना जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ना तर बापय ना पवित्र आत्मय ना कित्याक बापाची वळख दिवची जेजून पवित्र आत्म्याक तुका देणे जावन हाड दिवचें मागोवन दिवचें जेजून देखून जेजू मध्य आसता बापा मदें आनी आमचे मदें वय मू आयकला न्ही तुमी तिमोथी बरयल्या पहिल्या पत्रांत 2:5 बापा आनी आमचे मदें मध्य आसता जेजू आनी कोणी न्ही बापाची खरी वळख दिवंक ऐका देव एकलोच देवा आनी मनशां मदलो मध्यस्थी एकलोच तसो मनीस जालो जेजू क्रिस्त देखून जेजूक वळखताली न्ही बापाक वळखतात जेजूक स्विकार केल्ली वडोली सांगलां मागतना जुवांच्या वांजेला 17:3 ते सासणीक जिवीत हें तुका एका कार्यानी जाव देवा सत मनशान तुवें धाडलेल्या तुज्या पुताकी सत मनशा ऐका जॉन 17:3 ते सासणीक जिवीत हें बापा पुता पवित्र आत्म्या सवय एकवट जोडून सासणाचें जिवीत जोडचें म्हळ्यार हें तुका एकल्या खऱ्या देवा कार्यानी जा देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें पळय न्ही दोगांयक वळखा जाय जेजूक वळखता आमी बापाक संपूर्ण तरेन वळखता कित्याक बापा विशयान कोण आमकां कळीत करता जेजू
बापाची वळख कोणाक आसा? संतां सांतिनेक आसा, मरियमाक आसा, सेवकांक आसा, पण बापाची खरी वळख एकल्याक आसा. कोणाक? देखून लुकाच्या वांजेलांत सुद्दां 10:22 जेजू सांगता, बापान म्हाका सर कळीत केलां, हांव कोणाक खुश व्हरता तें तांकां हांव कळीत करता म्हणटा जेजू. ऐका लूक चॅप्टर 10:22. सगळे म्हज्या बापान, सगळे तुज्या बापान, म्हज्या बापान म्हज्या आदीन केला. पूत कोण म्हणून? बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण म्हणून? पुता शिवाय. आणि कोणाक पूत बापा विशयान कळीत करूंक खुशी वता ताचे शिवाय हेर कोणच नेना. देखून भाव भयणीनो, हे पुढे देवाक वळखल्या उपरांत हेच्या पयल्या वचपान पळय मैजेच्या काळार जाल्ले आमच्या काळार जावचे ना. आयको मी निर्गमाच्या बुकांत वचो 34 वळ 4-9 वाचून काड. कित्याक तशें जालें? कित्याक देवातून ती पयस गेली? देव न्ही जाल्लें कित्याक तांणी देव म्हणून मानून घेतले. आज आमी देवाक वळखना देखून, बापाची खरी समजून जाणून आमकां ना देखून आमी बापा पुता पवित्र आत्म्यासो एकवटान जिवंक शकना. हांगा कितें जालें? आयका निर्गमाच्या बुका वचो 34 वळ 4-9. मोईजेन पयलेचे परीस फातराच्यो 2 फळयो खातरल्यो आनी सकाळी फुडें उठोवन सर्वेस्परान फरमायल्ले प्रमाणे फातरांच्यो 2 फळयो हातीन घेवन वय सरस्वती उतार घेवन तो येता. वय वय की न्ही? सिनाय पर्वतांत देवान दिल्ले 10 उपादिसो 2 फळयां रुपार घेवन येता. वय की न्ही? तो थंय आसतना सकला कितें जाता? सर्वेस्पोर एका कुपांतल्यान सकला देंवोवन ताचे बगलेक रावलो आनी ताणें सर्वेस्पोर म्हणलें नांव परगट. देवान ताची खरी वळख दिल्या मैजे मारिपात इस्रायल परजेक. पण इस्रायल परजेन स्विकार करूंक ना भाव भयणीनो. देखून आज देवाच्या उतरां मुखांत देवाची खरी वळख जेजू थंय. जेजू मारिपात आमकां. वय मू हेब्रांय बरयल्ल्या पत्रांत वचो 1 कितें सांगता? साबार फावटी प्रवाद्या मुखांत देव उलयलो, पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मुखांत जर उलयला जाल्यार आनी संवसारांतलो लोक देवा बापाक वळखना. ऐका हिब्रू चॅप्टर 1:1. आदी मागा परत्यान आनी सबातरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. तरी बापाची वळख कोण दिवंक शकता? एकलो मात्र भाव भयणी. देवाची खरी वळख दिवंक शकचो एकलोच तूं, जेजू. हांव बापाक वळखला जेजू मारिपात आनी जेजू वरवीं. देखून आमी म्हणटा जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपद वेदार बापा सर्वंदान आनी वैभव तुका सस्नाच्या पोळ्यानिंगी. सगळे गुट आटापून आसात. थोडे फुडें आमी चिंतून म्हणना. देखून हांगा सरस्पराची वळख मैजेक देव दिता. सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार देव, रागार जावंक चौकास. ताच्या मुखल्यान वेता मात्र न्ही, ताका कोण म्हूण दाखोवन दिता. हांवें सांगलां सरस्पर देवाचो सारकें कितें? देव दयाळ. वय मू जसो तुमचो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जायचे. लूक चॅप्टर 6:36. हांगा सरस्पर देव मैजेक सांगता त्याने पाताक आदारला, ते म्हजे विरोध गेल्यात जाल्यार तांकां वचून सांग, या फाटी वळखा म्हाका, स्विकार करा म्हाका, हांव दयाळ. ऐका लूक 6:36. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. पळय देखून हांगा कितें म्हणटा? सरस्पर दयाळ आनी काकुळदार देव, रागार जावंक सवकास, मोगान आनी विश्वासान भरलो. सकट जेजू ते आमी पळयता. मोगान भरला, विश्वासान भरला, कृपेन भरला, स्वतान भरला, शांतीन भरला. सो देव आसपना देवाचें बापाचें सारकें स्वरूप ताचें तें आमकां दिसून येता. वय की न्ही? संपूर्ण तरान. मुखार ऐका. 1000 पिळग्या पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळटा. सगळ्यांकी तो बदलना. देव बदलताय. जायते आसा धाकले काण दिवंक वेळ नाता. तो बदलताय. 1000 पिळग्या पर्यंत देव देवसार जाताय. देव शांत जाताय. देव काही आंज जाताय. 1000 पिळग्या पर्यंत तो देव तोच संपूर्ण सुखी, अपराध आनी पातकां बक्षसो देव, मोग करसो देव, मोग करणार तो. आनी तरी तो शिक्षा लायन आसतना रावना. पूण ताका वळखोवच्या खातीर वडोले एका भयणीन मागले नेंगे गोवाप आसत, ती दूख काडी नाका, तुका वळखता पर्यंत त्या गोवाची दूख काडी नाका, ती दुखान घेवन ताणी येजे तुज्या पांयां तुका सोदून म्हणून. आयकूं ना तुमी? बरें कन. थोडे फावटी अशें हांव सांगता तुमकां बेजार जाता पळय तुमच्या तोंडांतल्यान येताना. कित्याक ताज्या आत्म्याक बचाव करचे खातीर, तांणी जेजूची येवच्या खातीर ती दूख आसूं दी, दुखान घेवन ती येवं दी. डाक्टरा वरीन जायना, वखदा वरीन जायना, जेजू वरीन जाता म्हण ताका समजून दी, येवं दी. बरें मागलें. आमेन म्हणा. बेगी येतलो. मुखार वाचून बापायच्या पातकाक लागून
भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक तिसऱ्या आनी चवथ्या पिळगे पर्यंत तो शिक्षा लायता. म्हणजे तक्षण दर्नीर पडलो आनी ताणें आराधन केलें. देवान सारकें दाखोवन दिलां. एका खऱ्यानी जा देवाक आमी वळखा जाय मात्र न्ही, सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या आत्म्यान आमी ताजो मोग करी जाय म्हणून. त्या दाळा तुजेर मात्र न्ही, तुज्या तिसऱ्या आनी 1000 पिळग्यां पर्यंत ताजो आशिर्वाद पडटलो वय मू. पूण तूं ताजेर उपराटल्यार तुजेर मात्र न्ही, तिसरी पिळगे पर्यंत तुज्या भुरग्यांचेर शिरा पडटलो. उपरांत ताणें म्हळें, सर्वेस्परा हांव तुका मानवलां जाल्यार दया करून आमचे सांगाता ये. वय हो लोक दारूण काळजा आसो, पूण आमच्यो सुखी आनी अपराध बक्षी. हांव तुका मानवालां जाल्यार तूं आमचे सांगाता ये. आमी मानवातां जाल्यार बाप पूत आनी पवित्र आत्मा सदांच तुजे समें येवंक येतात, रावोंक बिडार करूंक येतात. देखून आमी मानवाल्ले जायचे न्ही मनशांक, आमी मानवाल्ले जायचे सरस्परा बापाक. त्या बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तेगी त्रिएक देव विंगड विंगड न्ही, एक जावन तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते येवन बिडार करतले. म्हणांत काळजांत आनी कुडींत हर एकल्या थंय हें भाग, हर एकल्या थंय हें आजारपण बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें सदांच आसूंक. आमची मनां काळजां कुडी आत्म्या देवाच्या उतरां मुखार आनीकी नितळ करूंक पवित्र करूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां करपा दिवं दी म्हणून माग घेया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.